Sri Swanti Brahmin Devasthan has preserved a unique Ganesh Chaturthi tradition dating back to the Portuguese era when idol worship was banned. The community adopted worshipping pictures of Lord Ganpati, continuing this practice through 15 days festival. Instead of Visarjan, they celebrated with Palki procession, keeping their faith and customs alive. The Sri Iswati Brahman Devasthan in Sada, Goa, carries a unique and resilient tradition of celebrating Ganesh Chaturthi. During the Portuguese era, when idol worship and religious festivities were restricted, the community adapted by worshipping picture of Lord Ganpati instead of idols. This creative response to oppression led to the continuation of their beloved festival. Unlike the typical practice of Ganesh Visarjan, this community observes a 15-day seva that culminates not in immersion but in a grand Palki Utsav or procession through the village. The holy image of Ganpati is carried with devotion and later ceremoniously returned to the temple, preserving an age-old tradition that honors both their faith and history. सार्वजनिक गणपतीची प्रथा जी आमच्या जाणट्यांनी चालू केलेली आसा तीच आम्ही तिसरी पिढी चौथी पिढी ह्या लोकांनी सुद्धा तीच प्रथा दवरलेली आसा. आम्ही ते फोटो बद्दल जो लोकांनी गैरसमज करून घेतला तो स्वतः फोटो आम्ही असं हे करून तेन्ना आमच्या जाणट्यांनी त्या लोकांक तितकीशी पैशाची कमजोरी असल्या कारणाने आणि सार्वजनिक ह्या नात्यान करून खूपशे अडचणी येताले तर त्या लोकांनी असे चिंतले की आम्ही फोटोचेरच आम्ही ही गणपतीची प्रथा चालू करूया देवळात आणि त्या टायमाक देऊळ सुद्धा कमी येतच होता, तितकी सुंदरता नसली. पण आता सुंदरता झाल्या कारणानं लोकांची गच्ची जावं तशी गच्ची जायना. पण त्या टायमाक आमच्या जाणटे करताले समजलं तेव्हा तर खूपशी गर्दी आणि बसका भजनाचे बसका खूपशे जाताले. असे खालचे वाडे वरचो वाडो मध्यम वाडो असे आसन भजन करून संध्याकाळी 7 काढून आमची सकाळची 4 जाताली. ही प्रथा सोपता म्हणसर गणपतीची आणि असे करून हे आताच्या सुद्धा पिढीन ती चालू दवरल्या. ही गोष्ट खूप हे आसा. त्या वखदार तुम्ही सुद्धा आता एका ह्या गणपती सार्वजनिक गणपती तुम्ही प्रोत्साहन देऊन आताच्या पिढीन सुद्धा ही जबाबदारी स्वीकारून कार्य करूचे इतकीच आमची खूपशी इच्छा आसा. इसवटी ब्राह्मण लक्ष्मीनारायण मंदिरात गणपती असा आमचो 15 दिवस त्याची आज आमचे विसर्जन म्हटलं की आम्ही गणपती बाहेर काढता आणि परत सगळं वाड्याचे विग्रहान हो गणपती आमचो परत देवळान येता. ह्या गणपतीचे एक सांगपाचें म्हटल्यार मुख्य म्हटल्यार पयलीं पोर्तुगीज टायमाचेर आमी हो गणपती सुरू केलो म्हणजे आमचे जाणटे आसा तेंच्यांनी हो गणपती सुरू केलो आणि तेन्ना पोर्तुगीजांचे जे रूल आहले की मुर्ती पुजूंक जायना. मुर्ती पुजूंक नसल्या कारणान आमी जे हे आसले मुर्तीची पुजोवंक जायना म्हणून जे आमचे जाणटे आसले तेंच्यांनी हो फोटो आसलो त्या फोटोची पुजा करपाक सुरू केली. आणि ही जी प्रथा आसा ती प्रथा कशी पडली म्हणटच कितें जालें पयलीं ह्या सड्याचेर जे लोक आसा पळय हे सगळे स्थायीक लोक न्हू. हांगासर आमचे वेंगुर्ल्याचे लोक मागीर आमचे गोंयचे म्हटल्यार पेडण्याचे मागीर सांखळेचे अशे हे लोक पोटा पाणया खातीर आमच्या मृगा बंदरांत कामा खातीर येयले. आणि हे जे जाणटे जे लोक आसले सगळे समविचारी आसले तेंचे आनी सांगपाचें म्हटल्यार ह्यो गणपती करपाचें आनी एक कारण म्हटल्यार आमी आमचे जे जाणटे आसले पळय ते गोंयसून वेंगुर्ला गोंयसून कारवार
जाल्यार गोंयचेर आनी कितें काडून दिता न्हू जाल्यार पासपोर्ट लागा आसलो. पासपोर्ट लागा आनी ताका विजा काडची पडटली. म्हटल्यार तांकां एक आमच्या पणजे जर वचून तांकां ती विजा काडून तांकां बेंगलोरान नाल्यार कर्नाटकान नाल्यार ह्या सायडीन अशें वयचें पडटालें. म्हणजे लोक कितें करताले वर्सान एकदांच वयताले. केन्ना शेती भाती शेती करच्या खातीर ते एकदांच वर्सान वयताले आपल्या गांवांत आनी ते चतुर्थी खातीर म्हणून मुद्दम वचनासले. म्हणटकीर एक चतुर्थी आनी हो गणपती एक साजरो करपाचो म्हणून हे आमचे हे कार्य आसा पळय हे सुरू जाल्लेलें. हे आतां तूं म्हटलें म्हाका कशें हे म्हाका खबर जाल्लें. आमचे ऑलमोस्ट 125 इयर्स अशी जाल्लेली आसा म्हणून आयकलां आनी आमचे जे जाणटे आसा तेंच्या कडल्यान आमी हे आयकलेलें आसा आनी ही आमची हिस्ट्री आसा हे करता. आतां हे जे आमचें चल्लेलें आसा पळय आमच्या देवळाचें जी प्रथा जी जुनी आसा पळय आमी तशीच दवरलेली आसा. आमचे कडेन जायते प्रपोजल जाल्ले की आमी व्हडलो सार्वजनीक गणपती करया आनी आमी पुजा पण आमी विचार केलो पळय आमचे जे जाणटे आसले तेंच्यांनी आमकां एप्रुवल दिवंक ना. म्हणून आज मेरेन आमचो जो गणपती आसा हो असोच आमी करीत आसा आनी हेच्या फुडें जी प्रथा आसा पळय तीच आमची अशी चलत रावतली. आनी जे आमचे सगळ्याचे वाड्यार आतां जो आमचो पयलींचो हे आसा पळय वॉर्ड नंबर 3 आनी 2 आनी 3 आनी 4 हेच्या भितरूनच हे जाता.